kami bawashikat, आणि तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने बोध म्हणून मागतात या ख्रिस्तांच्या असुया फार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या विचारकण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय जगवेन म्हजी मोत कराक आणि संभाळ सलय. आमेन. सरल्या बवट्यापासून मागणे सससो विशोधी तंकाई सुन्या आणि निरंतर प्रकाश संचित कोंबोदी समाधाने तांच्या आत्म्याविषयी घेता. आमेन. सर सरले बवट्याचे आत्मे देवाच्या काकुळतीन सकाळच्या विषय घेऊन येत. आमेन. सतमंता देवा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक जो पवित्रात्म्यावरील गरबी संभालो अंकवार मरितान जल्मालो पावस पिले तकाल ताने कस सुसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो परतून जीवन जालो सरकार सोडलो सर पुत्र देवाच्या उजव्याक बसला तेंतान जिवांच्या मेल्यांची मनसुबी घेतलो सतमंतान देव कतुले पळसबे भक्तां सो एकतार पतकांच्या बक्षाने कुडीचे जीवन पावन ससनाचे देवीत. आमेन. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पतकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्याक तसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. मरिये माये तूं आमच्या संगता राव आनी वो तेर्स आमी भेटयतना सर आमच्यो गरजो जेजूच्या पांयां तळां पावय. दुखीचे 5 मिस्तेर आमी नियळटा. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू मोळान मागतना रगत कामयता. दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू खांब्याक बांदून जर बांदनी मारतात. तिसरो मिस्तेर स्वामी जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांचितात. चौथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. 5वो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार काढून आपल्या माये मुखार प्राण करता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पतकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
समान मरिया कृपेन भरले सुमे तुझे संगत स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझे कुशी चेंजेस जो भाग्यवंती मरिये देवाच्या माया पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. समान मरिया कृपेन भरले सुमे तुझे संगत स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझे कुशी चेंजेस जो भाग्यवंती मरिये देवाच्या माया पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक तसानी तसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. ये मुझा जेसु आमची काम का खुशी ये पडाच्या पुत्रांतल्या धन्यवाद सुमी मोगाला सुमेन जेजू या वेळार आम्ही तुझी काकुलत मागता सगळ्या संसाराचे सगळ्या मनशाकुलाचे तुझी काकुलत दाखय सुम्या आणि या कोविडच्या पासांतले सगळ्या संसाराक सुटका दी आणि सर्व आमच्या सगळ्या संसारांतल्या लोकांचेर तांची पदकां बगसून सुम्या आमकां तुजी काकुलत आमी या वेळार मागता. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी जेजू क्रिस्ताची कूड निरागत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर. जेजू काकुलतीच्या राया हांव तुजे बसता. आमेन. अर्गां तुका सुम्यान जेजू अर्गां तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू नावर्तांव तुका सुम्यान जेजू आराधन तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू मान तुका सुम्यान जेजू वैभव तुजो सुम्यान जेजू. मोगळ सर भाऊ बहिणीनो तुमकां देव बरी सांज दिव. हर एकल्यांक जेजून आमकां एका हप्त्या उपरांत परतून सांगाता आपयला. एका मनान एका काळजान आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्या. ओ एक वरभर ताका स्तुती होगलाप महिमा आनी आराधन करूंक आनी जेजूक आमी दिल्लो वेळ खंडीत जावन तो निर्फळ जावन सोना. सर आमच्या राटावळी आमी देगेक दवरन सर आमची कामां आनी सर आमचे चिन्ह पयस कर. वो एक वरभर जेजू सांगाता करसूंक आमी आयती जावया. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाक कितले अर्गां दिल्यार स्तुती जाल्यार ती दिल्यार ती उणेंच. आनी वो एक वर आमकां देवान फावो केला ताका अर्गां दिवंक ताका होगलाप दिवंक आनी ताची महिमा गावंक देखून आमी वो हे कंतार ताका गावया आनी ताची स्तुती गावया. ह्या मागण्या वेळार खंडीत जावन देव आमकां कितें तरी बरें करता म्हणल्या भावार्थान ताची आमी स्तुती करया. Ami zambiał nowia Serwie kasmona
आमच्या सोम्याक मोगान करच्याक नमा Smoga, आमच्या सोम्याक मोगा करच्याक नमा Gaitau novia Serwikas moga Amcha somyak moga Kerjak nama Itin dari bori Bertaya bisa Itin dari bori Tak nasa Tersomyak moga Ami magtau moga Serwiekas moga Amcha somyak moga Kerjak nama Itin dari bori Berdaya bisa Itin dari bori Ragu rasa Somyak moga Astaria nama Somyak moga Astaria nama Somyak moga Astaria Argan tuka somen Jesu, hoglat tuka somen Jesu, maiman tuka somen Jesu, jai jai tuka somen Jesu, navartaun tuka somen Jesu, aradan tuka somen Jesu, vandan tuka somen Jesu, stuti tuka somen Jesu. मोगाच्या भाव भयणीनो आज शुक्रारचो दीस जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयलेलो दीस जावन आसा. आमची कुटुंबां आमचे सर्वच आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिया. आणि हे लितुर्जीक वर्स फाल्यां अखेर जाता आसतना फाटल्या सगळ्या वर्सां जेजून आमचेर वतल्या धराळ आशिर्वादांक आमी ताका अर्गां दिवया. सगळे ह्या वर्सा ऑलमोस्ट 8-9 मंथ्स आमी घरांत न्हू नीस भेटयले. सदां न्हीद जेजून आमकां ताचे उतार फावो केले. ह्या डिजिटल माध्यमा वरवीं आमी कितले चड जेजूची जाणवाय आनी जेजूचो मोग आमी अनुभव केलो. ह्या सर्वाक आमी कितले अर्गां दिल्यार पावना मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हे कोंकणी मागणे परतून आमकां हे ऑनलायन सुरू करन आमकां परतून देवान एक अवकाश दिला. वो एक वरभर ताका अर्गां स्तुती दिवंक आमच्याच कोंकणी भाशेन चड आनी चड जाणांक आमी उत्तेजन दिवन ह्या मागण्याक आमी उलो दिया. आनी खंय दोग या तेग सांगाता मेळटात थंय जेजून आमच्या सांगाता आसा म्हूण सांगलां. देखून जेजूच्याच उतरार पातयेवन आमी देवाक अर्गां आनी स्तुती दिया. कीर्तन 103 सांगता की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरो नाका. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमचेर कितले उपकार केल्यात, आमचेर कितली आशिर्वादां वतल्यान, आमच्या कुटुंबांक सांबाळल्यांत. हर एक दीस आमकां वायटांतले विघ्नांतले राखून व्हरून आदल्या सगळ्या हापत्यांत आमकां राखून व्हरून आज परतून आमकां सांगाता मेळयला.
ताका आमी अर्गां दिवंक फावो आनी आमकां गोत्त आसा जेजू आमी एक मॅट काडल्यार तो 10 मॅटां आमकां मेळोंक मुखार येता आनी आमकां जेजू कडेन आयिल्ल्यांक केदाळच तो खाली हातांनी फाटी धाडिना आमकां निराशी जावंक सोडिना देखून आमी परतून ह्या वेळार जेजूक स्तुती करया ताच्या नांवाक महिमा दिवया ताचें नांव जावन आसा वर्तें ताच्या नांवांत आसा बळ ताच्या नांवांत आमी कितेंय मागल्यार जेजू आमकां दिता म्हण ताणें आमकां बरवसो दिला देखून आमी ताका अर्गां दिवंक फावो तो जावन आसा आमचो काकूल दिसो देव तो आमचो रचणार आनी पोसणार ताका आमी संतोषान आनी उल्हासान एका ताळ्यान परतून एक गीत गावन आमी ताका अर्गां दिया घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगात सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता भावाक म्हजो दंडयताना सोम्या तुका हांव भोव मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिमीर पडून नमान करता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता अर्गां तुका सोम्यान जेजू होगलात तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू जय जय तुका सोम्यान जेजू नावाडतां तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू वंदन तुका सोम्यान जेजू स्तुती तुका सोम्यान जेजू मान तुका सोम्यान जेजू वैभव तुजो सोम्यान जेजू मोगळा सोम्या तूं कितलो काकुलदार आनी दयाळ तुवें आमकां कितलें बरेंपण केल्यार एके फाटी आमी सोम्या तुजेर सुकून पडटा तुजे तावन आमी पयस गेल्या सोम्यान जेजू आमच्या चिन्नांनी शब्दांनी करण्यांनी तुका आमी दुखयलां सोम्या आनी आमच्या पेल्याकी दुखयलां सोम्या आमी बरें करूंक आसतना बरें करिनासतना रावून आलसाय दाखोवन सोम्यान जेजू साबार फावटी आमी सुकून पडल्या मोगळा सोम्या आमकां तूं बक्षी तुज्या बोवा मले रक्तान आमकां तूं नितळ कर ह्या वक्ता सोम्यान जेजू तुजे कडेन आमी खाली हातांनी आयल्या सोम्या आमचें काळीज आनी मौन तूं जाणाय आमी
आमी सबारपटी आमी कितें सूख केलें आमकां कळना सोम्या जेजू तूंच आमकां दाखोवन दी आनी हे पातकांचे समय सुकोवंक आमकां तूं कुरपा दी आनी सवयाच्या पथकान पडनातल्या बरी तूं आमकां राखोवन व्हर सोम्या आमी तुजे उतार सांगता सोम्या जेजू तूं पाताक कांटाळटाय पूण पातक्यांक न्हय आनी तुवें आमकां सांगलाय सोम्या जेजू तूं आयलोय पातक्यां खातीर पूण भाग्यवंतांक न्हय म्हूण तूं बऱ्या गोवळ्याच्या ओपारीन सांगताय सोम्या तूं 9 बऱ्या बोकरांक सोड न्हू तूं भायर पडलेल्या एका बोकराक सोदून गेलोय म्हण वय सोम्या जेजू तूं आमचे खातीर सदांच राखोन आसाय केदाळ आमी तुजे सरची फाटी येता म्हण राखोन आसाय सोम्या आमकां तुज्या गोपांत घे आनी आमकां तूं आमची पातकां तूं बक्षी सोम्या जेजू तुज्या बोवामली रक्तान आमकां नितळ कर आमच्या काळजाक आमच्या मोतीक जाल्ले गाय तूं गूण कर सोम्या जेजू आनी तुज्या बोवामली रक्तान आमकां पातकांतलें सुटय येदोळ तुवें सोम्या जेजू आमचे खातीर कुर्सार मोरोन आमकां तुवें सासणाचें जिवीत फावो केलाय आनी तुज्या गायांनी आमकां गूण केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू आनी ह्या वेळार आमी तुजें बोवामली रगत आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर तुजें संरक्षण काण घेवन घेता सोम्या जेजू सर आमकां अनवारांतलें तूं राखोवन व्हर आनी पातकांतलें तूं पयस दवर पातकांचे समय सुकोवंक आमकां तूं आदार दी सोम्या जेजू आमी समेस्त हें मागणें म्हणून जेजूच्या बोवामली रक्ताचें संरक्षण घेया सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आनी अमोलीक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरतां तुजें अमोलीक रगत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर तकले तावन पांयां तळा पर्यंत शेणावन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेतां सोम्या जेजू तुज्या पवित्र रक्ताच्या सक्तीन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक चर पिडेंतलें वायटा विघ्नांतलें अनवरांतलें पातकांतलें सैतानाच्या आनी दुस्मनाच्या पासांतलें आकस्मीक नांतयार मोरनांतलें आनी जें कितें तुज्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर्व संदर्भांतलें तूं राखोवन व्हर सोम्या जेजू तुज्या अमोली रक्ताच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तुजी जाणवाय गिन्यान आनी धैर्य म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तूं दी आमचो भावार्थ तीर कर तुजे उतार आयकूंक वाचूंक समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आशिल्ली कृपा आनी सगत आमकां दी आमचे जिणेंत तुजी खुशी सदांच जाणा जावंक आनी तुजे खुशे प्रकार तुजो आनी पेल्याचो निस्वार्थ तरान मोग आनी सेवा करून जियोंक तूं आमकां फावो कर अशें हें संवसारी पैन काबार जातच सरकार सस्नीक सूख म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तूं फावो कर म्हूण तुजे लागीं परातून मागता आमेन अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाक तुका सोम्या जेजू महिमान तुका सोम्या जेजू वैभव तुजो सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू मान तुका सोम्या जेजू मोगला सोम्या जेजू आमी ह्या वक्ता तुज्या आमले रक्तान नितळ जाल्या सोम्या आमकां तुजे पवित्र आत्म्याची गरज आसा सोम्या तुजे उतार आमच्या जिवितान पाळूंक तूं आमकां कुमो कर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड हे पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांत हे पवित्र आत्म्या आमच्या कुटुंबांनी हे पवित्र आत्म्या आमच्या घरांत जेजू तुज्या वाटेन शिकयल्ल्या आमकां चलोवंक आमकां जाय आशिल्ली कृपा आनी तुजो आदार दी तूं सरकार येताना आमकां अनाथ बरी सोडून वचूनाय बगा तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां कुमोकदार जावन दान दिलोय आनी तूं पयले पटी जिवन जाल्या उपरांत जेजू आपोस्तलांक मेळटाना तांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक दीर्घ श्वासांत भरलें त्याच पवित्र आत्म्याक परतून आमी लाल येता सोम्या मोगाच्या भाव भयणीनो येदोळस आमचेर
पवित्र आत्मो क्रिस्माच्या आणि बाप्तिस्माच्या साक्रामेंतांत आयला. हर एक दीस आम्ही तसो अनुभव करता. चड आनी चड आम्ही ताका लालेव्या आनी कितले सर आम्ही ताका आशेता तितले चड तो आमचे लागीं जाता. जेजून सांगला लुकाच्या वांजेलांत 11व्या वसरांत 9 वळींत, मागा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. आनी मुखारसून सांगता, तुमी तुमच्या भुरग्यांक कितेंय विचारल्यार तुमी बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा आसात तर तुमचो सर्गींचो बाप कितल्या चड मापान पवित्र आत्मा तुमकां दितलो म्हण. आमी पातिव्यान जेजून पवित्र आत्म्यागे दळसो धाराळ मापान आमचे थंय धाडला. ताच्या कुमकेन मात्र आमी देवाची खुशी करूंक शकता आनी देवाक मानवत आसली जिणी जिवंक आमी शकता. जेजूक साक्षीदार जावन तांणी आमकां विंचलां आसतना ताचे चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी दुसऱ्यांक जेजूचो मोग दिवंक शकता. ताचे हात जावं, ताचे दोळे जावन, ताचे पाय जावन आमी दुसऱ्यांक आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जेजूचो मोग वांटूंक शकता. आनी जेजूक आमी दुबळ्या धाकट्यांतान पळोवंक आमी शकता. मदर तेरेसान सांगिल्ल्या परी हर एका येवकरिस्तांत तिणें दुबळ्या धाकट्यांक पळयलें आनी हर एका दुबळ्या धाकट्यांतय तिणें जेजूक पळयलें. तशेंच आमकां जेजू उलो दिता. हर ल्हान ल्हान संगतींनी आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिवेत. आमच्या कुटुंबामध्ये, आमच्या जिणे सांगातीमध्ये सोडदोड करून आमच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवन आमच्या ऑफिसांत सोंसणीक जावन एकामेकाचो मोग केल्ल्या वेळार जेजू सोंसू आमी मोग करता. तर आमच्या दोळे धांप्या आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी राखून रावया. मोगळा सोम्या, आमी किरकोळ आनी ल्हानांतली ल्हान, पूण तूं आमच्या आयत सांगाता आयिल्ल्या वेळार आमी तुज्या बळादी खातीर जावंक पावता. आमचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. जुवांच्या वांजेलांत 15व्या वसरांत 5 वळींत तुवें सांगलाय, म्हजे बगार तूं कितेंच करूंक शकनाय. सोम्या, वय सोम्या, आमी एम्प्टी वेसल्स विदाउट यू. आमी आमचेच तकी कितेंच करूंक शकना. सोम्या, तुजो आमकां आदार दी. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय धाड. आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांतय, आमी काम करच्या ऑफिसाच्या जाग्यार आनी सगळ्या संवसारांत. तुवें सांगलाय सोम्या जुवांच्या वांजेलांत 15व्या वसरांत 15व्या 5 वळींत, तूं जावन आसाय दाखवाल आनी आमी तुजे फांटे. तुजेर होंदोन रावल्यार मात्र आमकां तुजी कृपा वाळटा सोम्या. आनी जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 14 5 वळींत सांगलाय, म्हजो मोग केल्ल्या वेळार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां एक मजतदार धाडटलो आनी तो तुमचे संगी सदां काळ रावतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना आनी वळखायना, पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता तो रावता. ये पवित्र आत्म्या तुजे सक्तेन बोर आमकां तुज्या मोगान, तुज्या जाणवायेन सर तुवें दिल्ली ती देणी ती उपयोग करूंक ती आमकां तूं कुमो कर. आमकां खालतेन जावंक शिकय आनी आमकां तुजें बळादी खातीर कर. ह्या गिताद्वारी आमी पवित्र आत्म्याक आशेव्या आनी काळजाच्या गुंडायेतान ताका लालेव्या. Pavitra
अर्गां तुका सुमेन जेजू होगलात तुका सुमेन जेजू महिमा तुका सुमेन जेजू जय जय तुका सुमेन जेजू नावडतां तुका सुमेन जेजू आराधन तुका सुमेन जेजू वंदन तुका सुमेन जेजू ये पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या आमच्या काळजांनी ये पवित्रत्म्या आमकां तुजी बळादी खातेरां कर आमकां तुजी मंदिरां कर ये पवित्रत्म्या तुज्या काळजांत सदांच आमकां आशेवंक लालिवंक तूं आमकां कृपा दी अर्गां तुका सुमेन जेजू होगलात तुका सुमेन जेजू महिमा तुका सुमेन जेजू जय जय तुका सुमेन जेजू नावाडतां तुका सुमेन जेजू मोगाळा सुमेन जेजू तुज्या पवित्रत्म्यान बरयल्ली आमी आतां तुजें उतार आयकोंक आयत्तीं जाल्या सोम्या तुजें उतार तें आमी आयकलें तें पाळूंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक तुजे वाटेन चलोवंक आनी सदांच तें पाळूंक आमकां कृपा दी आमची मोत उजवाडाय आनी त्या प्रमाणे चलोवंक आमकां तूं शिकय लुकाच्या वांजेलांतलें वाचप अवस्वर 20 आनी 1 वर्ड्स 34 तावन 36 पर्यंत तुमचेर सत्रायेचो दोळो दवरा फेस्तां मार्च्यांत आमाल पियोण्यांत आनी ह्या जिणेच्या राटावळींनी तुमचे अंतस्करणांत दाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडिल्ल्या बरी तुमचेर येत संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच देखून घडचीं आसात त्या सर गडितांतले तुमी शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें खळनासतना मागणें करून जागृत रावा देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता मोगाच्यानो फाटल्या सुमार दिसांनी आमी वाचता फाटल्या सुमार दिसांच्या वाचपांनी आमकां वाचूंक मेळटा आनी जेजू आमकां अशें सांगूंक आशेता आमी ताच्या येण्याक कशें तयार रावचें म्हूण संभ्रमांनी आनी संवसारीच्या राटावळींनी आमची अंतस्करणां दाड्डी जायनातले बरी राखून व्हरच्याक तो सत्राय दिता तशेंच कळनासतना मागोवंक आमकां उलो दिता देवसार आमकां संवसारांतल्या सर संतीतय वडणी दाखयता वायट सवयांक गुलाम जायशें करता आनी देवातान आमकां पयस व्हरता ताच्या येण्याक तयार जायनातले बरी आमकां करता देखून आमी असल्या निर्भागपणांतलें पडून जो म्हूण जेजू आमकां आज उलो दिता मोगाच्यानो मागण्या वरवीं मात्र आमकां देवसाराचेर जैत व्हरूंक साध्य जाता सोम्याचो दीस खंयच्या घडये खंयच्या वेळार येता म्हूण आमकां गुत्तसना तो चिंतिनातल्या बरी येता देखून आमी सदांच तयार आसचे म्हणून जेजूची खुशी जावन आसा तर आमी सत्राय काणगेना जाल्यार आमी आमच्या दुस्थितीक कारण जाता अशें जायनाशें रावूंक
मागणे जावन आसा एकच बळवंत हातेर. आमकां देवान इतले साक्रामेंत फावो केल्यात, इगर्ज माता दिल्या आनी येवकरिस्तांत जेजू आमच्या काळजांत सदांच वस्ती करता. आमकां ताचे उतार दिला आनी सर्व संगती ह्यो संगती तावन आमकां जेजू ताच्या लागींच रावंक उलो दिता. मोगाच्यानो आमकां ह्या वेळार ह्या माध्यमाद्वारी आमकां कितले पटी जेजून आमकां मिसाचे संभ्रमांत वांटेली घेवंक आमकां अवकाश दिला आनी सर्व देवाची उतार आनी चड आमी आयकता. पूण त्या प्रमाणे आमी आमची जिणी मांडून हाडिनातल्यार सक्कडी व्यर्थ जावन आसा. देखून परतून आमकां जेजू जागयता सदांच ताचेर हुंदून रावूंक आनी ताचे उतरां प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडल्यार भाव भयणीनो आमकां कितेंच भियेचें म्हणना. तो दीस येताना आमी खंडीत जावन जेजूक संतोशान मेळटल्या आनी सर्गाराजांत सदांच आमकां ताचे सांगता जागो आमकां तयार दवरला म्हूण आमकां खंडीत जावन भोगता. देखून आमी एक घडी भर आतां दोळे दामप्या आनी सोम्याचे उतरांचेर नियाळ करया आनी ताचे कडेन म्हणया, मोगाळा सोम्या तुवें सांगिल्लीं उतरां आमच्या काळजांत जोगोवन दवरूंक आमकां कृपा दी. हर एक दीस आमी तुज्या सांगाता मागण्यांत करसून तुजो सांगात आनी आदार जोडून तुका मानवत असली जिणी जियोंक आमकां तुजो आदार दी सोम्या. ते दाळा तुज्या येण्याक आमी केदाळाय भियेनासतना रावूंक सकतेल्या म्हूण आमचो भरवोसो जावन आसा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, नावाडतां तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, वैभव तुजो सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा सोम्या आमी येदोळसो तुजें उतार आयकलें आनी तुज्या पवित्रत्म्यान भरल्यान सोम्या तुजे लागीं आमकां आपयल्याक आमी केदाळ सोम्या जेजू ऋणी जावन आसा सोम्या जेजू. आमी तुजीं भुरगीं तूं केदाळे आमकां सोडून घालिनाय सोम्या जेजू. ह्या वेळार आमी आमकांच तुज्या मुखार खाली करता सोम्या जेजू. आमचें कूड आमची मोत सगळ्यांच आमी तुका समर्पिता. कितें आमचे कडेन आसा तें सर्व तुवें दिल्लें तें जावन आसा सोम्या जेजू. आमची अंतस्करण आमची मोत आमची कूड ह्या वेळार तुका समर्पिता आनी आमची सर्व मुखलें जिवी तुज्या हातान समर्पिता. आमच्या कुटुंबांकी आमच्या भुरग्यांकी तुज्या हातान समर्पिता सोम्या. तूं सर जाणाय आमचें तें कितें उणेंपण आसा, आमच्या जिविताचे कश्ट, आमचे एकसुरपण, आमच्या काळजाचे गाय आनी आमच्या मोतीक जावची इराराय हर एकी सोम्या तुका आमी समर्पिता. आमकां ह्या वेळार सोम्या मुस्तुपटी आमकां बेन दिसता मुखार कितें जाता कोणना म्हूण, पूण तूं आमकां आश्वासन दिताय भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाताच आसा. तुवें सांगलां सोम्या सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराशिनात म्हूण. आयच्या वांजेलान तुवें तेंत सांगलां सोम्या जेजू. तूं आमच्या सांगाता सदांच आसाय. आमी केदाळाय एक सुरेपण भोगानाशें तूं आमच्या सांगाता आसाय. तुज्या धैर्यान आमकां बोर सोम्या जेजू. ह्या वेळा आमी आयल्या चर आमची मागणी आण मागता सोम्या जेजू. आमच्या पाप सेवा खातीर आमचे सगळे इगज मातेक तुज्या हातान समर्पण दिता. ती इगज माता सोलोन व्हरूंक तुवें विंचून काडले आमच्या पाप सेवाक. खाड्डिनेलांक, बिस्पांक, याजकांक तुज्या हातान समर्पिता. तांचे तुजें दाराळ आशिर्वादां वोत. आमची सगळी इगज माता जिवाळ उरोवन आनीकी चड क्रियात्मक जावं चड आनी चड याजकांक धाड. देव आपोणी उपजाशी कर सोम्या जेजू. मागता सोम्या जेजू आमच्या कोंकणी समुदायाचे आनी कोंकणी मागण्याचे तुजे आशिर्वादां वोत म्हूण. आनी तुवें सांगलां सोम्या जेजू माथेवाच्या वांजेलान
अवस्वर इकरा 28 वोळींत सर all who you are weary कष्टांतल्यान आनी वजन भोगतल्यान म्हजे थंय येया आनी हांव तुमकां दितलो विशय म्हूण तुवें सांगलां सुम्या. आमकां कोणूच असलीं आश्वासनाची उतरां दिवंक शकनात. आमच्या कोण आमकां कितले फ्रेंड्स असल्यार कितले कुटुंबाच्यान सांगल्यार सुम्या जेजू तो वेळ येताना आमकां आमी भोगतांव की कोणूच आमच्या सांगाता ना म्हूण. पूण तुवें सांगलां तूं केदाळाय आमी तुजे मुखार आयल्यार तूं आमकां कुमोग दिताय म्हूण सुम्या. ह्या वेळार आमच्या कुटुंबाक तुज्या हातान समर्पण दिता सुम्या. चर आमच्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां वत. काजारी जोड्या मध्ये एकवट आनी समाधान सदांच आसा शेंकर. आवय बापाय भुरग्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता. आवय बापायने बऱ्या तरान तांच्या भुरग्यांक व्हड करूंक तांकां जाय आशिल्ली कृपा दी. भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक समजूंक आनी तांकां मान दिवन तांचे खालतेपणान विधेयपणांत जिवंक तांकां कृपा दी सुम्या. मागता सुम्या जेजू आमच्या युवा जणांक तांच्या शिकपांत तूं आनी तांच्या मुखल्या कॅरियरांत हितून तांकां विसरूंक कृपा दी. आनी तुजे तांकां पयस वचूंक सोडिनाका सुम्या. वायट सवयांचेर जैत दवरूंक तांकां कृपा दी. सबार काजाराची जोडी भुरग्यांच्या देण्याक आशिवून आसात त्या काजार जोड्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता. सर गर्भस्थ स्त्रियांक सुम्या जेजू तुज्या हातान आमी दिता. तांच्या उदरांतल्या भुरग्याक तूं राखून व्हर आनी तांचो बांदतेर सविस्तर बऱ्या तरान जावंक तूं तांकां कृपा दी. मोगळा सुम्या जेजू ह्या दिसांनी आमी आयकता सबार जाणांक कामां नात आनी वेळार सांबाळ मेळनासतना सबार लोक कश्टांनी आसा, खंतीन आसात. हर एकल्यांक बरें काम मेळ्ळा शेंकर आनी तूं तांकां वाट दाखय. पयशांच्या अडचणी आशिल्ल्यांक तांकां ते दिसपार जावंक सोडिनासतना तुज्या कुमकेचो हात वेळार तांकां दी सुम्या जेजू. सर पिडेस्तांक ह्या वेळार तुज्या हातान समर्पिता सुम्या. तुजे कडेन आयिल्ल्या हर एकल्यांक तुवें कांय थरभेद करिनासतना गूण केलें. फाटल्या दिसांनी आमच्या भयणीक डिनाक तुवें वेळार तुजी कुमोग दान ताची सर्जरी बऱ्या तरान जावन घरा हाडिल्ल्याक आमी अर्गां दिता आसतना ताच्या कंप्लीट बरेपणाक आमी ह्या वेळार मागता सुम्या. आनी तशेंच सबार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां कॅन्सराच्या पिडीन वळवळतल्यांक, हार्ट ट्रबल आशिल्ल्यांक, मोतीची पिडा आशिल्ल्यांक, उडासाची पिडा आशिल्ल्यांक, खातीचे प्रॉब्लेम आशिल्ल्यांक, आर्थरायटिसाच्या पिडीन आशिल्ल्यांक हर एकल्यांक आपट सुम्या आनी गूण कर. समर्पिता सुम्या सर सरल्ल्या आत्म्यांक तुज्या हातांत तांकां तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आनी सर्व निर्गती आत्म्यांक कोणूच मागोवंक नातल्या आत्म्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता. पळयणाऱ्यांक सुम्या जेजू तांकां सांबाळ आनी शाबितायेन तांकां तूं तांच्या डेस्टिनेशनाक पावय. ह्या हप्त्यांत जल्मा दिवस आनी काजाराचो दिवस आचरसूनच्या आमच्या भाव भयणीक तुज्या हातान समर्पण दिता. ह्या संतोशाचे दीस तांणी आचरसिताना सुम्या तांच्या मुखल्या जिणेचेर तुजें दाराळ आशिर्वादां घाल. सुम्या जेजू हें सर्व आमी तुज्या भोव बळादीक नांवान मागता. तुज्या नांवान मागल्लें खंडीत जावन तूं आमकां दितलें म्हूण तुवें सांगलां सुम्या. ह्या वेळार आमी कांयच भियेनासतना तुज्या वेंगेंत आसांव आनी तुवें दिल्ल्या भरवशाच्या उतरां मरिफात तुजेर सदांच आमची दिश्ट खंचोवन आमची जिणेंत आमी मुखार वचूंक तूं आमकां ह्या वेळार धैर्यान भर. मोगाच्या भाव भयणीनो हें खंतार आमी आतां गीत गायतना जेजूच्या उस्क्यार आमी ताच्या वेंगेंत आसा म्हूण बघून ताच्या मोगाचो अनुभव करया. आनी जेजून कितले फावटी सांगलां आमकां भियेनाकात हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हूण. वय सुम्या जेजू तूं आमच्या सांगाता आसल्यार आमी खंडीत जावन भियोवची ना. हें खंतार आमी आतां म्हणया.
बिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भें तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसून कोणच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना निराश जाऊन बरवसो सांडतान पातयेनी सुकून सर्वोणी येताना केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा अर्गां तुका सुमें जेजू होगलात तुका सुमें जेजू महिमा तुका सुमें जेजू जय जय तुका सुमें जेजू नावाडतावन तुका सुमें जेजू आराधन तुका सुमें जेजू वंदन तुका सुमें जेजू हालेलुया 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 मोगळा सुमें जेजू हांव तुका अर्गां दिता ह्या वेळार म्हाका एक अवकाश दिल्ल्याक सुमें जेजू तुका स्तुती होगळाप महिमा दिवं म्हाका एक बरें कुटुंब दिल्ल्याक हांव तुका अर्गां दिता जेजू तुजो मोग भरपूर तरान म्हज्या भाव भयणीतावन म्हज्या आवय बापायतावन आमच्या सैर्यान दर्यातावन आमच्या मागण्या जमा दितावन म्हजेर आनी म्हाका दिल्ल्या सर्व कुमकेक सुम्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता म्हाका तुवें बरें काम दिल्ल्याक सुमें जेजू हांव तुका अर्गां दिता
हर एकले आमी आमच्या काळजांनी कितले तरान आमकां देवान बरेपण केलां ताका आमी अर्गां दिवंक फावो. हर एक तुवें येदोळ सुम्या रचलें पोसलें येदोळ पर्यंत सांबाळलें सुम्या. आमकां कितें गरज आसा तें आमी येदोळ विसारच्या पयलींच तुवें आमकां फावो केलें सुम्या. हर एका घडी आमी तुका अर्गां दिल्यार ती उणेंच जावन आसात. आमकां आत्मीक तशेंच संवसारीक आमच्या गरजेन तूं पावलाय सुम्या जेजू. कुंभारांत आमच्या सांगात आमच्या काळजांत तूं वस्ती करनासाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. बरी भलायकी दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. देखून भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी सगळीं एका काळजान एका मनान हात आमचे उबारून काळजाच्या गुंडायेतावन जेजूक ह्या गिता मारिफात अर्गां दिवया. तुका सोन्या अर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यानी आता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सरांचो सुन्ना वाडटा. सूर्यो संतारां उजवाड फांगता, अंतराळ तुजे मैमेंती भरता. रस्तार तूं रस्ताना तुजे नांव कोविसां घालता. तुका सोन्या अर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यानी आता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. नावाडटा तुका फुलां फळां, वाखणटा तुका मनशां बाळां. रस्तार तूं रस्ता तुजे नांव कोविसां घालता. तुका सोन्या अर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यानी आता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. तुज्या सारक्या मनशाक रचलोय, देवी कृपेन ताकाने चयलो. रस्तार तूं रस्ता, तुजे नांव कोविसां घालता. तुका सोन्या अर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यानी आता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. अर्गां तुका कृपे सादोरा, प्रणाम तुका ये जीवदाता. रस्तार तूं रस्ता, तुजे नांव कोविसां घालता. तुका सोन्या अर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यानी आता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. तुका सदांचो सुन्ना वाडटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगलाक तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. नावाडतावन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. मान तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो,
आम्ही जेजूक आतां ह्या वेळार आराधन करया. देवा बापा, देवा पुता, संवसाराच्या तारोका, देवा पवित्र आत्म्या, आम्ही तुजे मुखार सरपडता. तूं जावन आसाय देव, सर्गा संवसाराचो रचणार आनी सर संतींचो धनी. तुजे बरी कोणून सुद्दां दुसरो ना. कीर्तन 95 वळीन सांगता, ये या मान बागावया, सरपडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया आनी ताका आराधन करया. मोगाच्यानो त्रिएक देवाक आमी आराधन कर, ताचो मोग आमी अनुभव करया. सदांच आमी आमची दिश्ट ताचेर कंसोवया. जेजूच्या पवित्र मुखामळाक पळया. त्या दाळा ताचो प्रकाश सदांच आमचे वयर पांगतलो आनी सर होगळाप, महिमा, आराधन आमच्या देव बापाक, जेजू सोम्याक आनी पवित्र आत्म्याक सरपडून ताका काळजांत आमी आराधन करया. अर्गां तुका सुमेन जेजो, होगलाप तुका सुमेन जेजो, महिमा तुका सुमेन जेजो, जय जय तुका सुमेन जेजो, नावार्तांव तुका सुमेन जेजो, आराधन तुका सुमेन जेजो, वंदन तुका सुमेन जेजो, स्तुति तुका सुमेन जेजो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्यानो हो एक वर बोर देवान आमकां फावो केल्याक ताका आमी अर्गां दिवया आनी ताच्या शब्दा प्रमाणे जियोंक आमकां जेजू अनेक हप्त्या उपरांत परतून मेळयत आसतना परतून आमी ताचे शीश जावन ताचे हर एकल्यांक ताचो मोग वांटूंक आमी आयती जावया. आनी परवां शुक्रारा परतून 7 वरार आमच्या मागणें आसतलें. चड आनी चड जण तुमच्या फ्रेंड्सांक आनी हर एकल्यांक सांगून आमी हे सांगाता मागोवंक आमी एनकरेज करया. हे आखरेचें गीत गावन आमी जेजूक भास दिवया की ताच्या शब्दा प्रमाणे आमी जिणी जिवंक वेता म्हण.
तुझ्या पवित्र परिचिनी जिये आम्ही वेदांत सोम्या संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू एकामेकासो तुम्ही मोकरा एकामेकासो तुम्ही मोकरा जेजू आमचो देव तू आमचे संगी राव आनी गजाक आमच्या पाव जेजू आमचो देव तू आमचे संगी राव आनी गजाक आमच्या पाव तुझ्या पवित्र परिचिनी जिये आम्ही वेदांत सोम्या संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू एकामेकासो तुम्ही मोकरा एकामेकासो तुम्ही मोकरा जेजू आमचे जीवित पवित्र तुझे नाव ते गायता गावात गाव जेजू आमचे जीवित पवित्र तुझे नाव ते गायता गावात गाव तुझ्या पवित्र परिचिनी जिये आम्ही वेदांत सोम्या संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू संदेशो पासारू एकामेकासो तुम्ही मोकरा एकामेकासो तुम्ही मोकरा एकामेकासो तुम्ही मोकरा एकामेकासो तुम्ही मगाळ पुत्रा सोवे आशीर्वादी आमकां येजूच्या पवित्र काळचा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद बगळून कुसची करवे निवार आमकां आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन जेजू करगा जेजू करगाम जेजू करगा जेजू करगाम जेजू जावन आसा आमचो सोमी आता आणि सदां सर्वदा जेजू चोस जावन आसा आमचो सदांच आमकां राखून उरतलो जेजू आनी सोमी आमेन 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Amen.